एक्झॅक्ट रिजन म्हाका दिसता सरपंच सांगतलो, कारण कितें एक्झॅक्ट रिजन हा तेकाच खबर आसा. पण जेन्ना पंचायतीचें इलेक्शन जाल्लें आनी मागीर आमी 2 फावटी मेळ्ळीं, पण तेणी हो टॉपीक केन्ना सांगूंक ना की तुका कितली दीस तुका डेप्युटी दिता, मागीर दुसऱ्याक करता. हे डिस्कशन खंयसरूच जावंक ना. दोगांचेच नांव आसलें, म्हाजें आनी सुनिताचें. आणि जेन्ना आमची दोगांची नांव आयलीं तेन्ना एनी फर्नांडीस तेणी सांगलें गिताक कर, आनी तितलेंच डिस्कशन आनी आमी पंचायतीन येवन मागीर आमची पंचायत घडयली. पण आतां जेन्ना नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केलें तेन्ना सपोज कोणाक खंयच्या मेंबराक समज म्हाजे प्रॉब्लम आसले जाल्यार तो सांगतलो आसलो न्हू, मिटींग घेया, उलोवया, आमी डिस्कशन करुया. म्हाजें कितें तरी हांव सांगतलें, म्हाका कसलोच प्रॉब्लम नसलो. म्हाजे कलीग मेंबर डेप्युटी जाल्ले किंवा सरपंच जाल्ले सुद्दां, पूण ज्या तरेन सरपंचान मूव केलो तो हांव केन्नाच एक्सपेक्ट करूंक नासलो सरपंच अशें करतलो म्हणून. जेन्ना आमी एज अ भारतीय जनता पक्षाचे हांव कार्यकर्ते आनी त्या टायमार आमचो सिक्वेरा कॅन्डिडेट आसलो आनी हांव महिला मोर्चाक लागून पसंत येयली आनी म्हाका खबर आसलें की हांव डेप्युटी सरपंच म्हाका मेळटलें म्हणून. सो त्या टायमार कितें डिस्कशन जावंकूच ना. आनी आतां सडनली म्हणटा की तुमकां 1 वर्स आसलें, बाकीच्यांक आसलें, पण जर तर आसलें जाल्यार 2.5 वर्सां कित्याक रावलो. तो एक म्हाजो हें आसलो. सो हांवें म्हाजें कितें आसलें तें मांडलें आयज, आनी हें आयज तेंच्यांनी म्हाका देवयलें. जेन्ना आमची पंचायत सदांच म्हणटा की टुगेदर वी अचीव, आमचो बोर्डूय आसा ते टुगेदर वी अचीव, जाल्यार हे टुगेदरनस सरपंचान दाखोवपाक जाय आसलें न्हू, तें तेणी दाखयलें ना. सो म्हाजें इतलेंच आसलें की सरपंचा कडल्यान हांव केन्नाच एक्सपेक्ट करूंक नासलें की असो अनुभव तेणी म्हाका आयज दिल्लो आसा. आनी म्हाका कांयच ना की म्हाजे एनी फर्नांडीस किंवा बाकी आमचे फिलोमेना फर्नांडीस डेप्युटी सरपंच जाले म्हणून भारतीय जनता पार्टीचे मेंबरशीप ड्रायव्ह करताली तेन्ना एक 800-900 इतलेच उरली. आनी आमकां आमच्या प्रेजिडेंट तानवडे सरान सांगलें की तुमी फुडें वचून ह्यो मेंबरशीप करात. आनी आमी हांगासरूच न्हू, कालांगटान आमी आरपोरा, नागवा, कांदोळे हे सगळे आमी मेंबरशीप करपाक भोंवले आनी 6,000 पर्यंत आमी पावली. म्हाका 4 बूथ दिल्ले, तेच्या भितर बूथ कमिटी करपाक, आनी ते कोस्टलाचे आहले भितर सरपंचाचो बूथ आहलो आनी आमी कन्विन्स करून अशें बूथ केले. मे बी ते रिजन आसूं शकता की तेंच्यांनी इतली घाई केली की म्हाका देंवोवपाक. सद्या पर्यंत ह्याच इश्यू आसलो की हांव खंयच्या इलिगॅलिटीज सपोर्ट करतालें, खंयच्या डेव्हलपमेंटाक हांवें आडकाठी हाडली, कारण म्हाज्या वाड्यार जें डेव्हलपमेंट जालां तें आनी खंयच्याच वाड्यार जावंक ना आनी हें दिश्टी पडटा आयज. पण तेंच्या कडेन उत्तर नासलें. तेंच्यांनी फक्त इतलेंच सांगलें की जे आमचे हे आसले देंवोवपाचे म्हणजे 1 वर्सांनी तितल्याचेच ते गेले. आयज इलेक्शन जालें, म्हणजे नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव जालें आनी 8-0 हेचे हितून जालें, इलेक्शन डिक्लेअर जालें. आनी आमी पयलें तेंकां सांगलेलें की 2 वर्सां तुका पयलो चार्ज आसतली म्हणून आनी तेजे उपरांत तेका देंवोंक जाय म्हणून. सो ते देंवना म्हणून मातशें गैरसंबंद जालो आनी आयज नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव जालें. तुम्ही तांकां सांगिल्लें देव म्हणून सांगलेलें आयकना म्हणून तुमी हें केलें. हय.